वेलकम. आज तुमकां ह्या व्हिडिओन पळोवपाक मेळटलें आमच्या मोल्या गांवांत चौरस्सव जेका आमी गडे म्हणटात तो कसो सेलिब्रेट करतात. आनी त्याच बरोबर ब्राह्मणी माया, सातेरी माया आनी केळबाय माया ह्यो तिनय मायो आतां नवीन जाग्याचेर स्थलांतरीत जाल्ल्यो आहा, पूण तेज्या पयलीं त्यो खंय आसल्यो आनी तांकां राखण करपी राखणदार जो वज्रेश्वर आनी शिवारो देव म्हणटात तेज्या बद्दलूय तुमकां थोडीफार म्हायती ह्या व्हिडिओन मेळटली. आवडलो व्हिडिओ जाल्यार नक्कीच लायक करा, शेअर करा आनी होळी पौर्णिमेचो 5वो दीस म्हणजे न्हावणा. आणि त्या दिसा कुलदेवतेच्या देवळान उपार शिजोवन तो प्रत्येक घरान वाटता. प्रत्येक घरान न्हावण आणि उपार दिल्यानंतर तयारी जाता ती चोरांची. आम्याची पानां केळीच्या दोऱ्याक बांदून ती गड्यांच्या भोवती अशी नेसयतात. पांच गडे आम्याला बांदून नेसून रेडी जाल्यानंतर तांकां घेवन आमी जल्मात ज्या जाग्यार सातेरी माया, ब्राह्मणी माया आनी केळबाय माया ह्यो तिनय माया एका जाग्यार पयलींच्या जाग्यार आसली त्या जाग्यार आमी वयता. गड्यांची पयली पुजा ही जल्मात जाता, तेज्या नंतर मांडार जातली आनी मागीर गडे प्रत्येक घराघरांनी भोंवून लास्ट परत आपली आम्याला सोडोवपाक जल्मान ह्याच जाग्यार सांजच्या टायमार परत येता. आता खंयच्या देवळा कडेन आहा तुमी हांगासर? आमी जल्मान आसा. जल्मान आसा. हांगा खंयचे ब्राह्मणी, सातेरी, केळबाय तिनय माया हांगासर कितें आहा तेंचें? हे कोणाचे रे? ही केळबाय ती मदली सातेरी. हां, ते ब्राह्मणी. आनी आतां आमी वयतले ते खंय वयतले? वज्र्या देवा कडेन वयतले. वज्र्या देवा कडेन. मागीर शिवाऱ्या कडेन. ओके, चल या न्हू. एकीकडे राहिले म्हणजे 3 बहिणी जाल ना, हे टायप जाल ना, असं हिशोब म्हणतो. हे तेंच्या आवयचें घर खबर ना. अच्छा, माझं एक अंदाज. तिघी लागे म्हणल्या खंय आसा काय हांगा एक खंय कशें आहा न्हू. हय, तें सारकें तुजें. अशें अदमास मागीर शिवर रावं नको. तांदूळ घेतला ते ते कितें म्हटलें? चवाटो.
वज्रेश्वर न्हू. पावसान खंयच्या पाडया पाडया संवसार पाड्या एकदा जाले वाडवळा मारता तेन्ना. ती मारून मोठी पडली अशी म्हणजे थंयच्यान एक थंय रावून तेणी आपले फुडल्या सुस आसा तिनय गांवकारांचा.